सांत फ्रांसीस सावेर मिसावांचो पात्रोण जावन आसा. मिसावांचो पात्रोण जावन आसा आनी ताणें केल्ले मिसांव आमकां चिंतूं की साबार फावटी असाध्य जाता. स्पेनांत जल्मलो तो मस्तो आशा ताच्या काळजांत आसली. मस्तो आशा आकांक्षा भरलो तो आनी सोमयाकच्या विशांत ताच्या मोतींत कांय नासलें तें दळा. आपणें नांव वर जाय, आपूण व्हडलो एक शिकपी जाय जय, आपूण व्हडलो एक प्रोफेसर जाय जय, त्या एका उद्देशान तो आपलो गांव सोडून फ्रांसाक वता. आनी थंयसर तो गेल्ले कडेन ताका भेटता इग्नेशियस लोयोला, जेजुईत सभेचो फावंडर या स्थापक या घडणार. आनी थंयसर ते सांगता आसतना हाची आशा आकांक्षा पळोवन तो सांगता, सगळो संवसार तुवें जिखून तुजो आत्मो होगडायल्यार तुका कितें फळ. सगळो संवसार तुवें जिखून सगळें नांव तुवें जोडन व्हडलो प्रोफेसर जावन व्हडलो प्रोफेसर म्हणलें नांव घेवन तूं जियेलोय, पूण तुजो आत्मो जर तर होगडायलोय जाल्यार तुका कित्याक तें उपकाराक पडटलें. आनी ही चिंता सवकास ताची जिणी बदलता आनी सांत इग्नेशियस लोयोला वट्टू तो मेळटा आनी त्या घडणारा पैकी एकलो सुरूचो जेजुईत जावन तो ताचे सांगता मेळटा. आनी एक फावटी जेजुईत जाल्ल्यांच याजकी दिक्षा मेळ्ळ्यांच उदेंतीक तो वेता जेजूची शुभ वार्ता परगट करच्या खातीर. त्या दाळा ताचें ती आशा आकांक्षा प्रोफेसर जाय जय, व्हड मनीस जाय जय, नांव जोडी जय, त्या विशयांत ताची चिंतना नात. त्या तरणाट्याक आमी पळयला जेजून आपयल्ल्याक, तूं बारी बरो, तुवें सक्कड पाळणायलाय, सक्कड बरेंच तुवें केलाय, पूण एक मात्र तुका बाकी आसा. तुजी आसली ग्रेस काय वीक, दुर्बळ्यांक ती वांट आनी येवन म्हजो पाटलाव कर. आनी तो मनीस, तो भुरगो, तो तरणाटो चिंतेस्त जावन दुखेस्त जावन थंय तावन फाटीं गेलो. कित्याक मस्त ग्रेसकायेचो धनी तो जावन आसलो. फ्रांसीस सावेराक देवान आपयलो आनी ताणें देवाचो पाटलाव केलो, जेजूचो पाटलाव केलो आनी थंय तावन गुवोण ताणें फाटीं पळोवंक ना. आपूण एक नांव जोडी जय, तें ताच्या मोतींतल्यान तां गेलां. आपूण एक प्रोफेसर जाय जय, तेंय गेलां. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें जेरेमिया प्रवादीक देव सांगता, तुज्या आवयच्या गर्भांत आसतना हांव तुका वळखलो, हांवें तुज्या आवयच्या गर्भांत तुका रुपीत केल्लो हांवें, आनी हांवें सांगल्ले कडेन तुवें वचो जाय, तुका हांवें विंचून काडला, हांवें सांगल्ल्या लोकां थंय तुवें वचो जाय. आनी जेरेमिया म्हणटा, हांव भुरगो मात्र, म्हाका उलोवंक बें दिसता, त्या लोकांक फुड करूंक म्हाका जायना. आनी त्या वेळार देव ताका सांगता, हांव तुजे सांगता आसां, हांव तुजे सांगता आसां, तुजे सांगता हांव वेतलो आनी तुजे सांगता हांव वावुरतलो. आनी त्या खातीर तुवें भिवची गरज ना, भुरगो म्हणची गरज ना, तूं वच आनी हांव तुजे सांगता वावुरतां. आनी जेरेमिया प्रवादी वेता. आनी तशेंच सांत फ्रांसीस सावेरी उदेंतीक येता, भारताक तो येता, गोवा येता, महाराष्ट्रांत येता. आनी तो येता आसतना कांयच ताणें हाडूंक ना. आयच्या वांजेलांत सांगले बरें, पोतें जावं, बुती जावं, चिरी जावं, कितेंच बरें नाकात. आनी त्याच रितीन तो हांगासर आयिल्लो. ताच्या हातांत आसली एक कांपीण आनी एका हातांत एक क्रुसिफिक्स, आनी क्रुसिफिक्स हातांत घेवन कांपीण मारन हळ्याच्या रस्त्यांनी तो वेतालो. आनी भुरगीं ताची कांपीण आयकून ताचे वट्टू येतालीं आनी तांकां तो दोतोन शिकयतालो. जेजू विशांत तांकां
कितें शिकय जाय तें शिकयतालो आनी सवकास तांकां जेजू थंय ओडचें तेंचं काम तो करनच रावलो. भारतांत न्हय गोवा न्हय महाराष्ट्रांत बगार उत्तर कर्नाटकांत तो गेला म्हणली रुजवात थंयसर आसा आनी तो गेल्ल्या त्या एका फिरगजेंत हांवूय एक 5-6 वर्सां वावुरलां आनी थंयसर ते लोक म्हणटात आमकां कळीत ना पूण सांगतात एका रुखाच्या मुळांत एका फातराचेर ताणें हें काल्स आनी होस्त दवरन मीस ताणें भेटयल्लें आनी एका फातराचेर तो बसलो रुखाच्या सावळेंत बसून ताणें मीस भेटयल्लें आनी लोकांक शिकयल्लें हांगासर म्हणून तो लोक आजून म्हणटा. आनी त्या जाग्यार अजून क्रिस्तांव आसात आनी ते क्रिस्तांव सगळे दिवरांचे जावन आसात. दिवरांचे कन्वर्ट तर जाल्ले क्रिस्तांव ते आनी इळिगास म्हळ्यार दिवरांचे आनी इळिगा जनांगाचे ते सुमार एक 30-35 कुटुंबां थंयसर आसात आनी ते सकड दिवरांच्या जातीचे इळिगास पूण क्रिस्तांव जाल्यात. तांणी खाजर जावचें इळिगा कुटुंबाच्यांक हिंदुवांच्या कडेन आनी हिंदुवांची मागीर घरा येवन हाच्या घरा येवन खाजर जाल्या उपरांत दोतोन शिकोवन मागीर क्रिस्तांव जातात. आनी तसले एक परिस्थितींत ती एक हळ्ळी आसा आनी चित्तापूर म्हूण त्या हळ्ळेचें नांव गुलबर्गा त्या डिस्ट्रिक्टांत ती आसा. गुलबर्गा दिएसीन ती आसा आनी त्या फिरगजेंत हांवें सुमार एक 6 वर्सां काम केलां. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो मिशनरी जावचें सुलाबायेचें काम न्ही. जेजूनच सांगलां वागटामध्ये शेळयेक धाडिल्ले बरी हांव तुमकां धाडटां. आनी मिशनरी काम केदाळय कश्टांचेंच आनी थंयसर गुलबर्गा वचोंक कोणूच आयकनात. थोडे जाण मात्र थंयसर आसात. कोडयाळतान गेल्ले थोडे पाद्रांव थंयसर आसात. आमच्याच म्युजिशियन विल्लीचो भाव फादर फेड्डी म्हूण आसा तो सुमार वर्सांतान 10-20 वर्सांतान थंयसर आसा आनी त्या ह्या डिस्ट्रिक्टांत त्या दिएसींत तो काम करना आसा. आनी हांवूय थंयसर सुमार 20-21 वर्सां थंयसर काम केल्लें आनी तेंची जिणी कश्टांची ती जावन आसली. आमी सुरवेर गेल्ल्या वेळार मस्त कश्ट आमचे कडेन वेहिकल नासलें. बायसिकलाचेर आमी वेताले आनी बायसिकलाचेर वचून राती फाटी येवंक आमकां कश्ट जाताले. त्या खातीर तांच्या घराणींत रावताले हांव. घराणी तांणी दिल्लें जेवताले हांव आनी थंयसर एका कोणशाक न्हिदताले हांव आनी थंयसरच आनी एका कोणशाक म्हशींक आनी तांच्या गोरवांक ताणें बांदतालीं. कित्याक तांच्या गोरवांक म्हशींक कोणी चोरून व्हरता म्हूण तांकां भें आसलें. जर तर ती मोस मुतली जाल्यार ते पळपळा करना आमच्या आंगाकी उसळटालें. तसल्या परिस्थितींत आमी जियेल्या आनी तसल्या खाण खावन आमी जियेल्ल्या त्या सुरवेल्या टायमार. उपरांत आमकां बायकां मेळ्ळीं. बायकां उपरांत बोलेरो मेळ्ळे आनी त्या दाळा कितें करतालें हांव सांजेच्या 5 वरांचेर हळ्ळेक वेतालें हांव. हळ्ळेक वचून भुरग्यांक सांगता ओट्टू करतलें हांव. भुरग्यांक दोतोन शिकयतलें हांव आनी भुरग्यांक सांगता तांची घरांची भेट करतलें हांव आनी त्या लोकांक मिसाक आमी आपयतलें हांव. आनी भुरग्यांची घरांची भेट जाल्या उपरांत पाटी येताले हांव आमच्या इगर्जेक ह्या ल्हानशें कॉपेल थंयसर आसलें थंयसर येताले हांव आनी थंयसर भजनां करूंक सुरू करतले हांव. आमी कन्नडाची भजनां थोडीं जेजूची बरीं रंगीत आसात आनी तसलीं भजनां करूंक आमी सुरू करता आसतना थंयसर आमचें भजनां आयकून लोक सकड इगर्जे कडेन येतालो. ती आयल्या उपरांत मीस आमी सुरू करतले रातीच्या 9 वरांचेर या 9:30 वरांचेर थोडे पटी 10 वरांय जाल्लीं आसात. आनी मीस जाताना सुमार 11 वरां 11:30 वरां जातालीं. आमी घरा आमच्या मिसावाक ह्या इगर्जेक पाटी येता आसतना 12-1 वर जातालें मोद्यानेचें आनी मोद्यानेर येवन तें सांजेचें शीत आमी जेवताले हांव आनी न्हिदताले हांव. आनी दुसऱ्या दिसा 5:30 वरार आमी उठ्ठेले हांव. 6 वरार आमकां मीस आसलें. तें मीस जाल्या उपरांत आमच्या
त्याच मिसांवां वावर करतलीं आमी सांगता पाद्र्या ब्रदर सिस्टरां सांगता मेळून मिटींग करतले हांव आनी त्या दीस आमी कितें मिसांव करूंक आसा त्या विशयांत चर्चा करतले हांव आनी उपरांत आयच्या त्या दीस त्या संजेक आमी त्या दिसा तयार जातले हांव हें मिसांव गुलबर्गाचें हांवें सांगलें आनी थंय वचोंक मस्त जावन फाटीं मोन करतात कित्याक म्हळ्यार तें कश्टांचें काम जावन आसा हांगासर मंगळूर एका दीस एका फिरगजेंत आमी जियेल्यार एक वर्स जियेल्यार मागीर हांगा वचोंक कोणाकय मोन ना गुलबर्गा वचोंक कोणाकय मोन ना थंयसर 4 डिस्ट्रिक्ट एक डायसीस जावन आसा 4 डिस्ट्रिक्ट बिदर गुलबर्गा बिजापूर आनी एक थंयसर आसा ते 4 डिस्ट्रिक्ट मेळून एक ह्या DSS जावन आसा आनी त्या DSSीन तितलें विस्तीर्णाक तांणी काम करी जाय आमी काम करचें आसलें क्रिस्तांवां मदें मात्र क्रिस्तांव म्हळ्यार थंयसर मेथोडिस्टांनी तांकां बाप्तिस्म दिवन क्रिस्तांव केल्ले पूण आतां तांकां मिसी ना तांकां देवाचें उतर येना देवरा वाक्य म्हणटात देवरा वाक्य सांगून तांकां घणी येनातलें देखून आमी थंयसर वेताले हांव आनी त्या खातीर उपरांत ते आमचे सांगता कातोलीक जाले आनी मस्त लोक थंयसर आसा आमी वेता आसतना बिदरांत आतांचो बिस्पो रॉबर्ट मिरांदा थंयसर वेता आसतना खाली 4 घरां थंयसर आसलीं कातोलिकांची ते व्यापार करूंक थंयसर आयिल्ले आतां सुमार 7,500 जाणां म्हणसर कातोलिकां खाली एका बिदर डिस्ट्रिक्टांत आसात आनी उपरांत गुलबर्गा बिजापूर यादगीर डिस्ट्रिक्टांनी थंयसरी कातोलिकां आसात आमचीं इस्कॉलां आसात आमचीं कॉन्वेंटां आसात आनी गुलबर्गांत ह्या बिजापुरांत थंयसर कॉन्वेंटां मस्त आसात आनी त्या तांच्या एरियांत आसचीं क्रिस्तांवां तीं काली शिश्टां मात्र तसल्या परिस्थितींत तें बिदर मिसांव चलता हांवें कित्याक तुमकां हें सांगलें सांगलें म्हणून चिंतात जाल्यार तुमचीं भुरगीं आसात तांकां इल्लेशें प्रेरण दिया एक पाद्र्या जावंक एक सिस्टर जावंक आनी पयशिल्ल्या गांवांत वावरूंक तें पयशिल्ल्या गांवांत वावुरचें मात्र मिसांव न्ही तुमच्या घरांनी वावुरचें एक मिसांव जावन आसा म्हाका क्रिस्तांव करतना त्या भाग्यवंत तेलान म्हजेर मोर मारली आनी म्हाका एक मिशनरी केल्लो देवान आनी म्हाका तेच जेरेमियाक सांगले बरी तुज्या आवयच्या गर्भांत आसतना तुका हांवें मिसून काडलो तुज्या आवयच्या गर्भांत हांवें तुका रुपीत केल्लो एक मिशनरी जावंक क्रिस्ताची वळख हेरांक दिवंक त्या खातीर तुमच्याच घरा तुमच्याच शेजारांत तुमी क्रिस्ताची वळख दिवयेत तुमच्या बऱ्या जिणे वरवीं तुमच्या बऱ्या उलोवण्या वरवीं तुमच्या बऱ्या नडत्या वरवीं हेरांक कुमोग करचे वरवीं त्या वरवीं तुजें मिसांव काम हांगासर तुवें करियत आनी खाली बैल्या मिसांव गांवाक वचोन न्ही बैल्या मिसांव गांवाक गेल्यार मस्त कश्ट आसात आमकां बिदरांत तितले कश्ट नातले आमकां गव्हर्मेंटान कांयच दोशी नातल्यो पूण थोडे कडेन गेल्यार नॉर्थ इंडियांत आमी पळयलें जाल्यार थंयसर सरकारांतूच तांकां दोशी आसात तांची इस्कॉलां बंद करूंक पेसाडटात आनी त्या पाद्राबांक बंदींत घालूंक पेसाडटात हें सर थंयसर जाता आनी मिसांवां खातीर आनी जेजू खातीर तर आमचें मिसांव हें जावन आसा एक मिसांवां खातीर मागोंक सान फ्रांसीस सावेर आमचो पात्रोण जावन आसा मिसांवांचो त्या मिसांवां खातीर हर एका दिसा आमच्या तेरसा वेळार आमी मागया लोक कोणागी गोत्तुनांतल्या जाग्याक वेतात आनी थंयसर वचोन कितेंगी सान फ्रांसीस सावेरा बरी आमी एक कांपीण खाणेन वचना हांव एक क्रुसिफिक्स खाणेन वचना हांव पूण आमी अशेंत वेता हांव वचोन तांच्या घरांची भेट करता हांव तांचे कडेन बसून क्रिस्तांव विशयांत उलयता हांव तांकां क्रिस्तांवची समजणी दिता हांव तशें करूंक आमकां सखत गरज आसा आमकां खंडीत जावन धैर्य बोळ गरज आसा आनी तें धैर्य आनी बोळ मेळचें तुमच्या मागण्या वरवीं
आमच्या मागण्या वरवीं त्या खातीर तुमच्या भुरग्यांक मिशनरी जावंक धाडा, कित्याक म्हळ्यार ताचो प्रतिफळ तुमकां खंडीत जावन मेळटा आनी तुमीच मिशनरी जायात तुमच्या घरा भोंवतणीच्या लोकांक आनी ते दाळा तुमचें मिसांव देवान दिल्लें तुमच्या पूर्ण जातलें. तर आज तुमचे कडेन एक मात्र सवाल हांवें विचारचें. तें सवाल जावन आसा, मिसांवा खातीर तूं मागोवंक तयार आसाय गे. हर एका सांजेर तेरसा वेळार एक आमचे बापा एक नमान मरे मिसांवा खातीर, मिसांवांत काम करच्या मिशनरी खातीर मागा आनी खंडीत जावन देव तुमच्या मागण्याक फळ दितलो. तर मागोवंक तूं तयार गे.